लोकांची मुखेल मागणी ही नोकरी संबंधी आसता। लोकांच्यो अपेक्षा खूप आसात आणि तातूंतल्यान नोकऱ्यो हे पयलो सगळ्याचो प्रॉब्लेम आणि बाकीचे कितें प्रॉब्लेम आसात एडमिनिस्ट्रेटिवली गव्हर्मेंटाच्या संदर्भात काही कामाच्या संदर्भात ते जातात। काही आमचे खासदार निधीचे काही गोष्टी आसात त्यो काही ल्हान ल्हान कारणांक प्रोजेक्ट ओडून पडलेले आसात ते आमी मेळटात पण कळ्ळें की लोकांक हें जाता इन जनरली आजूच वचून आणि बरें जाता की आमी ताबडतोब त्यो फोन करून हें करून सोडोवपाचो प्रयत्न फास्टय जाता म्हणजे आमचे वेल्यान आनी इल्लेशें काम लो जाता। असं 100% सगळी कामां जाता अशी ना पण तो आपले ग्रीव्हन्सीस सांगपाक खंय तरी हें मेळ्ळो की लोकांक एक समाधान मेळटा आणि काही गोष्टी जावनूय वतात त्या हातूंतल्यान मेळप जालें की जावन वतात। अधिवेशना वेळार विरोधी पक्षाचे आमदार एकठांय आसतले तेन्ना बीजेपीच्या मंत्री आमदारांनी एकठांय रावचे म्हूण मुख्यमंत्र्यान शुक्रारा बीजेपी आमदारांक सांगलां। आता अधिवेशन 12-13 तारखेच्यान जावपाचें आसा त्या अधिवेशनाक कांय विशय जे आमदारांनी घेवंक जाय जे इश्यूज आमदारांचे त्या मतदारसंघांनी आसा त्या संदर्भान चर्चा स्पेसिफीक अशें कांय नाशिल्लें एकूण विधानसभा जी जावपाची आसा तेजेर थोड्योश्यो चर्चा कांय विशय हें जाल्ले आसा डिस्कशन। सरकार पक्षान आशिल्ल्या आमदारांनी न्हंयांचे राष्ट्रीयीकरण आनी कोळशाविशीं लोकांक योग्य म्हायती दिवची। तशेंच न्हंयांचे राष्ट्रीयीकरणाचेर विधानसभेत आपूण रिप्लाय दितलो अशें मुख्यमंत्र्यान सांगलां म्हूण सुत्रां सांगतात। प्रुडंटा खातीर सिनियर रिपोर्टर महेश घाडी आनी सिनियर विजय ओंकार फळारी।